actually is one of the most happiest day in my life. Okay, I thank Mobil sir and I thank Kanamari sir for inviting me and welcoming me. They welcomed me in their family. I feel great. Okay, now my joining for the BJP, there is a reason. On ekte side in ekte hande, but not that my punches all, including the Sarman. Sir has supported me in everything that I've done for my ward and for the village. They have never left me aside. So in return, what can I give sir? What he wanted was my presence with him. So that is what I decided to do. I decided to be with him, to join BJP, to be with him for this upcoming election and the future. And thank you sir once again for all the support and help that you have given me. And I know there are a lot of development works that are going to be happening in my ward, especially in my ward. The retaining wall, it's a big project, and sir has taken up that, and that's going to be starting very soon. Bhagit pipeline. My ward was suffering the most water. I used to almost, cry every day because there was no water. Within 3 days, sir has solved that problem, and since yesterday we've got water. And then Anikui developments are far. We are supposed to get a new pipeline. We're going to get a new tank, which is in process. So that's going to be soon. We will, I think, the help of sir. That's going to, sorted. That will be sorted, and water will start 24 hours on paper like that. Road, I think, development rights are not Malum, and this joining BJP is one of the way. Thanks by joining. सिंथिया रॉड्रिगेजच्या जॉयनिंगात मुंबवा भितर भरपूर इफेक्ट जावपाचो. मुंबवान एक तरेचो इतिहास बूथ नंबर 30 ह्या भागात जावपाचो आसा. ते आयज ठामपणे दिसून येता. ते दिसून येता आसतना सिंथिया रॉड्रिगेज एक जेन्युइन मनीस जे लोकांक आपल्या पर्यंत जाता तशे पर्यंत पावोवपी. आता पंच आसतनाच न्हू, हेच्या पयलीं तिचे भरपूर प्रमाणात सोशल वर्क आहा. कोविड पिरियडा भितर सिंथिया रॉड्रिगेजान मुंबवा गांवा भितर भरपूर प्रमाणात काम केल्या. त्याची पावती म्हणून सिंथिया रॉड्रिगेजाक लोकांनी 2022 पंच म्हणून निवडून दिल्या. त्याच्या उपरांत आता इलेक्टेड जाल्या उपरांत जे पंचायतींचे पावर मेळटा त्याच्या पर्यंत लोकांपर्यंत कशें पावपाचें हे बऱ्यापैकी काम सिंथिया रॉड्रिगेज आणि आमचे सगळे पंच वांगडी करत आहात. ते 7 मेंबर जे बोंगळ पंचायती भितर आहात ते सरा वांगडा आहा, भारतीय जनता पार्टी वांगडा आहा, हे आयज दिसून येता. बोंगळ गांवा भितर भरपूर प्रमाणात डेव्हलपमेंट जाला. तो इन्फ्रास्ट्रक्चर जावन ह्युमन डेव्हलपमेंट जावन सगळ्या प्रमाणे बोंगळ गांवा भितर काम जाल्लें आसा. आनी त्या कामाचीच म्हणल्यार एक तरेन काम जशी जाता तेतून बोंगळ गांवचो बूथ नंबर 30 आमच्या वतीन जो बेसिकली डॉमिनेटेड बाय मायनॉरिटी सेक्शन तो खंय तरी आमच्या वाटेन येता आनी आमच्या कामाक तेंको दिवपाक हांगासर जोडिल्लो आसा. थँक्यू. लॉन्च केला तेन्ना सांगिल्लें हे फाटी एक चडवड कशी जातली आनी ती दाबोलीसून स्टार्ट जावन आख्खे दक्षिण गोंयान वयतली. 2 वस्त जातल्यो म्हूण हांवें सांगिल्लें. बाय पल्लवी देंपो जे बाब नरेंद्र मोदीचे बीजेपीचे कॅन्डिडेट जे आसा ते अवश्य बरे मतांनी बरे मार्जिनान जिखतले म्हणून. आनी हिंगा जो सुरवात जाल्लो तेजें काम अजुनूय वर्क इन प्रोग्रेस चालू आसा. आज तूं कितें पळयता, पयलेच खेपे बोगमाडे सारके गांवांसून मॅक्सिमम मायनॉरिटी लोक जे कॅथलीक लोक जे आमचे संपर्कान आसतना सुद्दां भाजपा म्हणून वोट दिनासले. हे फाटी तेणें एक बरो निर्णय घेतलेलो आसा. ते भाजपा आम्हाला वोट करून बाय पल्लवी देंपो निवडून हाडटले. आमी थिंगा काम करीत रावले. हांव तरी काम करीत रावलो. म्हाका दिसलें केन्ना आज ना फाल्यां तेंचें मन चेंज जातलें. आज खुशेची गजाल जावन आसा. आज एक इतिहासीक दीस जावन आसा. इतिहासीक फक्त दाबोली लागून न्हू, हो वारो जो दाबोली जाला आख्ख्या दक्षिण गोंयान वयतलो. लोक पळयतले अरे ते जॉयन जाला आमी कितें जॉयन जावपाचें न्हू. जे म्हणटाले कम्युनल पार्टी न्हू, सगळ्यांकूच घेवन मुखार वचपाक सोदता. सबका साथ सबका विश्वास आणि सबके साथ जे म्हणटात ते सगळ्यांकूच घेवन मुखार वचपाक सोदता. तेच स्लोगनाचे सगळे लोक एक जातले. बाय सिंथिया रॉड्रिगेज ते खूब बरें काम तेणें केल्लें आसा. आनी ते एक नांव आशिल्ले मनीस. कोविड टायमा म्हण नाका, बाकीचे लोकांक पावपाचें काम म्हण नाका, स्वता आपले पयशे म्हणून ते काम करपी. बाय शालिनी लुकासूय तेय बोगमाडेचे एक्सपंच जावन आसात. तेणेंय काम केल्लें आसा. बाय सेनिफर डिकॉस्टा चिखलीचे, बाब कायतान डिकॉस्टा हेणीय बऱ्यांतले बरें थिंगा काम केल्लें आसा. कांय कारणां लागून लास्ट टायम ते नाशिल्ले. आमचेच लोक तांकां भडकवपी. पूण आज तांकां दिसलें आमी सगळे बरोबर रावया. आनी म्हाकाय जाय आमची फॅमिली वाडलेली सगळ्यांक एकत्र घेवन
काम केल्ले बाब अमर कसकवी आमकां जॉईन जाल्लो आसा. हे भाशेन अनेक लोक जे चिंततात देर इज नो ऑल्टरनेटिव्ह टिना फॅक्टर म्हणजे भारतीय जनता पार्टी बाब नरेंद्र मोदी दुसरो ऑल्टरनेटिव्हय ना. ताका लागून आमी हे पक्षा बरोबर रावया. बाब नरेंद्र मोदी तिसरे खेपे प्रायम मिनिस्टर करया आनी आमचो देशाचे भविष्य जे आसा कशें उज्वल करपाचें, आमच्या युथाक कशी ऑपॉर्च्युनिटी मेळपाची, सगळ्यांक धर्म ना मानता, कात ना मानता, जात ना मानता कशें फुडें व्हरपाचें तांकां विश्वास जाल्लो आसा. म्हणून तो सबका विश्वास आनी सबका प्रयासूय आसपा जाय. प्रयास लोकांनी करपा जाय तेजे बरोबर रावपा. आनी आज म्हाका बरें दिसलें एक नवो इतिहास हांगा बोगमाडे गांवांतसून दाबोलेसून घडलो म्हणून हांव चड खुशी आसा. बोगमाळचे पण जायते लोकल लिडर आनी एक 100 सुमार सपोर्टर तुमकां बीजेपीक दाबोली जॉईन जाल्ले. ह्या सोण्याक कितें सांगता? बेस्ट आमचो मंत्री बाब मोहीन गुरुजी सदांच सांगता दक्षिण गोंयचें वारें दाबोळेच्यान सुरू जाता. आज हांव आयला हांगा पण हाच्या 8 दीस पयलीं तांच्यांनी हांगल्लो काँग्रेसचो अध्यक्ष अनाकलेत बाब आनी तांची संपूर्ण टीम ही तांच्यांनी भारतीय जनता पार्टीन आयिल्ले आसात. आज बरें दिसलें. आज आमचे सिंथिया रॉड्रिगीस, त्याच्यानंतर सॅनिफा डिकॉस्टा, कायटॉन डिकॉस्टा, अमर कास्कर, सालिनी लुकास, एक्स प्रेसिडेंट ऑफ बोगमालो ही सगळीच जाणां आज भारतीय जनता पार्टीन तांच्यांनी प्रवेश केलो आसा. तांचे बरोबर असंख्य कार्यकर्ते आनी ज्या तरेन आमचे सरपंच उलयताले महाले तातूंतल्यान दिसून येलें की सिंथिया हे एक सामाजीक कार्यकर्ते आनी जांच्यांनी कोविड पासून ते बरें काम केलें. आनी मोहीन बाब गुरुजीन आमचो सदोदीत अशें भारतीय जनता पार्टी सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास आनी सबका प्रयास ह्या आदाराचेर ह्या मतदारसंघांनी तसोच काम करतात. जात धर्म न दवरता सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाचें. आनी त्यामुळे ताका एक खंत आसताली सदोदीत की आपण हे सगळें करतकच कितें तरी आपल्या कारण पॉलिटिकल राजकारणात काम करता आसतना इतली साथ लोकांनी मेळूं जाय. आनी आज म्हाका दिसता की बोगमालो पंचायत क्षेत्रा भितर संपूर्ण टीम जी आसा, टीम म्हणून सगळे पंच हे एकठांय आयिल्ले आसात आनी तातूंतल्यान एक भर पडिल्ली आसा. आमचे बाय सिंथिया रॉड्रिगीस ज्यांच्यांनी सरोदीत थंय आपल्या काँग्रेस पार्टीक लागून उमेदवार आसा ते काम केल्लें आसा. ज्या वेळाचेर मोहीन बाब गुरुजीन काँग्रेस आशिल्ले त्या वेळार तांकां बहुमत हें थंय मेळटालें आनी त्यामुळे त्यांची अपेक्षा आसताली की आपल्याक बहुमत हें थंय सुद्दां मेळूं जाय ज्या तरेन बाकी सगळ्या पंचायतींनी मेळटा. आनी त्यामुळे एक बरी गोष्ट आसा की ज्या तरेन आज सगळ्यांनी स्वखुशीन आज पार्टीत प्रवेश केल्लो आसा. आज असंख्य कारण त्यांचे प्रमुख फक्त आमी तांकां फुलां दिली पूण अशे बरेचशे कार्यकर्ते आसात तांकां आमी हार हे घालूना स्टॉल पूण मोठ्या संख्येन आनी मोठ्या उत्साहान ह्या मतदारसंघा भितर बोगमाला भितर बोगमालो पंचायत क्षेत्रा भितर ह्या निवडणुकीक आमचे लोकसभेत पल्लवी देंपजी राविल्ले आसा. तिका डेफिनेटली बरे तरेचें मतदान जातलें हो विश्वास म्हाका आसा. कारण ज्या तरेन सगळो उत्सव हांगा पळयता आनी एक सॅटिस्फॅक्शन मोहीन बाब गुरुजींचेरूय जाल्लें आसा. कारण ताका दिसता की सगळ्यांनी आपल्या बरोबर साथ दिवची आनी त्यामुळे गेल्या निवडणुकीक असेंब्लीक कदाचित थोडीशी चूक जाला आसत कारण संपूर्ण लोकां भितर कनेक्ट आशिल्लो आमदार म्हणजे ज्या आमदाराचें ऑफिस जर आमी पळयलें आसत जाल्यार हांगाल्यान खंयच्याच एखाद्या मनशाचें जर काम आसत जाल्यार पणजे वचची गरज ना. 100% सगळे सुविधा दवरिल्ले अशें ऑफिस आनी सदोदीत लोकां मदीं बारीक जरी काम आसलें कोणूय आसत तेच्या मेळप तेका तेचें आयकून घेवप आनी हें करता आसतना आमचो किर्वेकर आतां उलयतालो की केन्नाच मोहिनार हांगा विचारनात तो खंयच्या जाती आनी धर्माचो. आनी भारतीय जनता पार्टीन ज्यो ज्यो गोश्टी ह्या देशांत केल्ल्यो आसा त्यो खंयच्या विशिश्ट धर्माक लागून करूना, विशिश्ट समाजाक लागून करूना. जे गोश्टी केल्ल्यो आसा ते ह्या देशांतल्या सगळ्या लोकांक लागून आनी ते ध्येय घेवन मोहिनूय हांगा काम करता. आनी त्यामुळे ताकाय एक सॅटिस्फॅक्शन आसा की ह्या मतदारसंघा भितर बऱ्या तरेन सगळे पंचायत क्षेत्राची जे कितें जाता आनी म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन हे हळूहळू म्युनिसिपालिटी हे सगळे आज परत एकदा ताचे बरोबर आयिल्ले आसात. आनी तांकां पयर म्हाका याद जाता ज्या वेळाचेर आमी पल्लवी डेंपो यांचो दौरो आशिल्लो तेन्ना हांवें म्हणिल्लें की सावथ गोंयची सुरवात वारें जें आसा तें दाबोळेच्यान सुरू जाता आनी खरें आसा. हांगा तांच्यांनी सुरवात केली. सांकवाळचे आमचे गिरीश बाब आसत, रमाकांत बाब बोरकार आसत आनी वेगवेगळे मतदारसंघा भितरले बरेच जाण भारतीय जनता पार्टीक जॉईन जायत आसत उत्तर गोंय आनी दक्षिणेन. आनी ताचोच एक भाग म्हणून आज आमी ह्या सगळ्यांक भितर घेतिल्ले आसा. हांव तांकां भारतीय जनता पार्टीच्या परिवारान वेलकम करता आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा अंडर द लिडरशीप ऑफ आमचो दाबोळेचो आमदार आनी गोंय राज्याचो मंत्री मोहीन बाब गुरुजीन हांच्या लिडरशिपीचेर बरे तरेन काम जें आसा ह्या मतदारसंघाचें फुडें व्हरतलें आनी ताचो फायदो गोंयाकूय मेळटलो. थँक्यू.